प्रितीच्या भाव भयणांनो, जेवण आमचे कुडीची भूक भागयता, तशेंच देवाचें उतर आमच्या जिविताची आनी आत्म्याची भूक भागयता. तर आमी देवाच्या उतराक मान दिवंक फावो. देवाचें उतर आमी सदांच वाचूंक फावो. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा भावाताचो देवो. The word of God is a treasure of our faith. देवाचें उतर जावन आसा आमचो दिसपटो गिरायस. The word of God is our daily bread. The word of God is not like a cake which we use for special occasion. The word of God is our daily bread for daily use. तिसरे सुवाते देवाचें उतर आमच्या जिविताचे नव सोने पासत. The word of God is for transformation. आनी शेकी देवाचें उतर एकचार बांदता. The word of God builds communion. तर आयज जावन आसा विकेंड. तो कांय वेळ आमी सारुया देवाचें उतर आमी वाचुया. देवाच्या उतराक आमी रिगून रावया.